बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो आणि तुमचे सवे असो. मोहन भाव बहिणीनो, आयच्या श्री वर्तमान जेसू आपल्या सांग बरी खबर परगटून धाडटा. देवाचे पूर्णपणे विश्वास करून दो तांकां सांगता की संसाराचे विश्वास दवरी नाका. जेसू आमकां सांगता की पाद्री आनी माद्रिणीक न्हय पूण आमकां सगळ्या देवाच्या उतराची परगटणी करून आपयला आनी ती आमी आमच्या जिवितांत सदांच करची गरज. आमी जेन्ना ह्या संवसारांत आयल्यो तेन्ना आमी कांय गावूंक येवंक ना आनी आमी मरतल्यो तेन्ना कांयच गावूंक वायच ना. तो आमच्या जिविता उद्देशी आमी शुभवर्तमानान मोगान बाबतान आनी उदारपणान परगटुची गरज. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन पावते परी वंटोग्यांचे खातीर आमची वाक्का वळखून घेवया. आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनांचे देवताळा विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध. ह्या पासाक सुडांचा कर मरे सगळ्या देवताक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वराक विनंती करात प्रार्थना मागता. सोदपद वेदादेव आमची काकूट करू आनी आमची बाका बसू आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थोया. देवा आमचे बापा, पवित्र समर्थेचे सगळेले तुवें तुज्या आनी पिढ्यांच्या मोगाचेर दयरलाय. तुजो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ता वरवीं तो कोरे देव तुजे
जियेतान आणि रासोड चलयता सासनाच्या सासना आमेन. एझरेसाच्या पुस्तकावयले वाचन. सांजेच्या बलिदानाच्या वेळार हांव येता आसतना परत सैजाणार आयलो आनी पिंजलेली न्हेसून आनी न्हेसपाक आवरण घालून दिंडेर पडलो. सरेस्पराक म्हज्या देवाक म्हजो हात उबारून हांवें म्हणलें, म्हज्या देवा, हांव लजता आनी म्हजी तोंड तुका दाखोवन म्हज्या देवा हांव घाबरतां. कित्याक आमच्या तकल्या वयर पर्यंत आमची खोटेपण वाडला आनी गुन्यांव सरकार तेकर चडला. आमच्या पुर्वजांच्या काळार थावन ते आतां पर्यंत आमच्यो गुन्यांव ओड आमच्या खोटेपणाक लागून आमकां आमच्या राज्याक आनी आमच्या यात्रिकांक दुसऱ्या देशांच्या राज्याक हातांत घातली आनी आमकां परिस्थितीक गुन्यांवकार लुटीक आनी लजेक पडलेली ही आमची गत आज. पूण आतां आमची सर्वेस्परा आमच्या देवाक आपल्या उपकारान आमचो एक उरलेलो समूह सांबाळून देवान आनी आपल्या पवित्र जाग्यार आमकां आसरो दिलो. हे भाशेन आमच्या देवान आमच्या दोळ्यांक उजवाड हाडलो आनी आमच्या गुन्यांवाक आमकां नवी घटाय दिली. आमी तर गुलाम पूण देवान आमच्या गुलामपणांतल्यान आमचेर विस्वास घालूंक ना. पेस्रेसाच्या राजाक दोळ्या मुखार आपली काकूळ ताणें आमकां दाखयली आनी आमच्या देवाचें मंदीर नव्यान बांदून आनी ताचे घटाय नव्यान बांदून हाडून ताणें आमकां राज मेळाशी केली आनी जुदेयांत आनी जेरुसलेमांत आमकां सुरक्षीत आसरो दिलो. देवाचे उतर. जवाब. आमच्या देवान जियेता सासनाच्या सासनान ताचें नांव ओड सांग. आमच्या देवाक सासनाच्या सासनान ताचें नांव ओड सांग. सरेस्पर एकदा खास लायता आनी एकदा बक्षिता. तो मनशाक खोल नरकांत घालता आनी तांचे संपो बस जावपणी ताका निवारता. कोणूच ताच्या हातांत तो वाटना. जवाब. आमच्या देव जियेता सासनाच्या सासनान ताचें नांव ओड सांग. राष्ट्रा मदीं ताणें तुमकां शिंपडली पूण थंय कोण ताणें तुमकां आपली वडवीक दाखयली. सगळ्या जिव्या मनशां मुखार ताणें नवो वयर काडलो. तो आमचो धनी, आमचो देव, तोच आमचो परतून तेणे सासनाच्या घातला. जवाब. आमचो देव जियेता सासनाच्या सासनान ताचें नांव ओड सांग. पळय तर कित्याक भलेपणान तो तुमकां वागयता. व्हडल्यान ताळ्यो तांचे उपकार आठयता. नीत करतल्या सरेस्पराचें नांव वयर काडटा. काळजाच्या राजाची वडवीक करता. जवाब. आमचो देव जियेता सासनाच्या सासनान ताचें नांव ओड सांग. हांव जाल्यार म्हज्या परदेशांत ताची वागणी करून गायता. पाताळ केलेल्या राष्ट्राक ताची पदवी आनी बरेपण प्रगट करता.
सवा आमचो देव जेता ससनाच्या ससना ताचे नाव गोड जावं पातक्यान तांचेशी परतून येयात तुमची चाल तांचे मुखार प्रामाणीकपणाची जावं दी घडयेक तो तुमकां आपले भलेपण दाखयतलो आनी तुमची दया करतलो सवा आमचो देव जेता ससनाच्या ससना ताचे नाव गोड जावं उद्गार जय सर्वेस्वर देवाचे राज लागी पावला जीवित बदला आणि शुभ वर्तमान मानून घेया जय सर्वेस्वर जय सर्वेस्वराचे सोबे आसूं आणि तुमचे सोबे आसूं लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य अध्याय 9 ओळी 1 ते 16 जेजू 12 जाणांक एकाय आपण हाडले आनी सगळे देवचार काडून तशेंच पिलारो बरो करून तांकां ताक आनी पदवी दिली देवाचें राज प्रकट करचे खातीर आनी वायटकारांक बरी करचे खातीर ताणें तांकां अशें सांगून धाडलें वाटेक तांडो पोटली गिरास दुंडू कांयच व्हरो नाका आनी दोन आंगोली तुमचे कडेन आसचे न्ही खंयच्याय एका घरांत भितर सरशात ते स्वाते वयले भायर सरो पर्यंत थंयच रावात जर कोणी तुमकां घेयना जाय त्या नगरांत ते भायर सरतना तांकां एक शिटकावणी कशी तुमच्या पांयाची धूळ पर्यंत चालून पळयात म्हणटच ते भायर सरले आनी वयता थंय बरी खबर परगटीत आनी पिडेवंतांक बरे करीत गांवांनी व्हरलें जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका ख्रिस्त गीत घेऊया C24 माथेचे भांगार करो शताच्यो एका सुत्रान माथेच्यो रामचे जिणे भांगार कर पवित्रत्यान दया बाबा मोकळीपणान म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोदपद वेदार देवाक मांडून जावं नाका हे तुमच्या हातांतल्यान बलिदान आपल्या मनांतल्यान वेगळे आमच्या लेखे परिस्थितीचे दबाव सर्वेस्परा आमचे बाबा तुजे पोरजेची देणी वचून जावं मांडले ती पडलो जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तो घडोवन दितलोय म्हूण आमी बाबतान सोद मागता तो दिया संस्काराचो बरोबर फळ आमकां मेलोसो कोर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची खालसा उबारूया आमी ते सर्वेस्पराक धन्यवाद सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनवासूया आमी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सोडपद वेदना आणि शासनाच्या देवा सर्वकाळी आणि सर्वदाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक वचलाय नितीन ताका शिक्षा दिली
पूण क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं दोळे ताका सोडयलय तांचे उदेशी देव आनी सगळीचो सुकलो दडपा तुजी तोर महिमा म्हाका तांचे संगाती आमचे ताळे मेळ्ळो आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर्तो स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत काजय सर्वेस्पराचे नाव येता ताका जय उत्सर्गीत काजय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्या घालून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोर आपले कुशेन गोश्ट मारून सोसून वेचे आदी ताणें मुंडो घेतलो दुःखा दिनवासलो तो मोडलो तो आपल्या सिस्तान दिलो आनी म्हळे हो तुम्ही सोमेस्त कियात आनी काया ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच वरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका नव्या दिनवासलो ती आपल्या सिस्तान दिली आनी म्हळे तुम्ही सोमेस्त कियात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कुराराचे रोगोर पातकांचे बक्षो नेमच्या तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशे पासोत ते वारो करणे या म्हज्या उगडासा तुझ्या कुसा आणि कुणाच्या अनपणावरवी वेनांका सोडयल्या सोम्या संवसाराच्या सरवंडारात आमची सरवण कर बापा जेसूच्या मनाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडण्याची काळ तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिवसता आणि जेसूची कूड आणि रगत सेवतऱ्यांक आसमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकताय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता Sobespora, आखे पृथ्वीचे दिसताले तुझे खूप शुभेच्छा उदासकर आणि जीव आमच्या बाबा अमेरिकांच्या बोलला सगळ्या अनेक वर्गांना आपल्या सोबेस्परा तुझ्या चांगला प्रभाव गोष्टीची काम कर तांकां ह्या संवसारांतल्या परमेराय तशी पवित्र स्नानावी जेजू प्रवृत्ती मेली तशी साचेवराबद्दल जाऊन पुनर्जीवनाचो परस करून मेल्यार ते आमच्या भावाची काकूत कर तात्काळ ज्येष्ठते मेल्या सोबेस्तांची प्रजोळी मुखार करपाक आम्हा सोबेस्तांची दया कर आणि मागता आमकां बरे देवाची माय सगळी भगवान सुसेची चुकोती भगवान धर्मदूता भगवान जीव भगवान दायित्वनी भगवान फ्रांसिस आणि सर्वकालीन तुका मानवल्या सगळ्या भक्ता बरोबर शासनाच्या सुखात आमकां वाटली तांच्या सगळ्या तुझी महिमा गावून आमकां जेजू क्रिस्ताच्या उदाहरण या जेसू वरवीं या जेसू संगाता या जेसू त्राय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर्गोत वेदार बाप्पा स्वर्गंधन आणि वैभव तुका शासनाच्या शासना आमीन आमच्या सुरवणाराची आज्ञा मनात करून ताने शिकवलेले प्रार्थना देव घेऊन म्हणूया आमचो बापा स्वर्गीय तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी कृती जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपतो राजाचो आमकां चुकलेल्या आवश्यकता तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताणे फुडें दिवं नाका पूण वायटांतलो आमकां निबार सर्वेस्परा सर्व बेटांतल्यान आमकां निबार
दया करून ही जिवितांत सोवेस्ताय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखात आणि आमच्या सोडवणारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्यात आम्ही भरवशान उतरता. तो आमकां तुझे उदर आवृत्ती सर्व पालकांतल्यान सुदय आणि सर्व आकांतल्यान वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सौम्यान जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पालकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभ्याचे भावादासका दिश्ट काड आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तिका एकवट सांबाळ, जो जियेताय आनी रासो चडयताय सासणाच्या सासना. आमीन. सौम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबी आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीचे जेवणाक आपयलां ती सुभागी. सौम्यात वनवाज भितरच्या म्हाका पावना हिंदूच्या एकाच कारण म्हाका पावना म्हणटी. गीत घेऊया T24. God is watching God right now. Yeah, Jesus, Kazan Moja, Ashetuka, Shevo Krauda, Bagoyasha, Tarka Moja. God is watching. Shevo
प्रार्थूया. सोबीचे बापा, तुझ्या संस्कारांनी तो आमकां नवो जिवीत आनी मोल दिताय. आमचे ओस्कताय लागून परतून परतून आमी ओडताव येतना. ह्याच पावलां तूं आमकां गोयेक उबार आनी सांबाळ. ओसो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोगोनाचो फळ आमचे जेण्याचे जाल्ल्यान आमी भोगिसो आनी दाखोयसो कोर. तुज्या पुता जेसूचे नावे आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सर्वोद वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वाचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बडकर आग्वार माईक आमचे